काय दीस मायेचे काय दीस सुनेचे असे म्हणतात। बेतकी खांडोळेचे पंचायतीत तशें जावपाक लागला। गोविंदाचो गोविंदा केल्या उपरांत पंचायतीचे चिरे निखाळले। गोविंदाचे शिमीट कमजोर पडला अशें दिसता म्हणसर गोविंदा खंयचे कंपनीचे शिमीट घेवन आयला खबर ना। सरपंच पदार विशान नायक आनी संजीवनी तळेकार हांच्या रुपान सणसणीत चिरे ताणें परतून हे पंचायतीक लायले। आज इतलें जें घडलां ताका हांव पयल्यान पयलीं हांव म्हाज्या आमदाराचे आदरणीय श्री गोविंद गावडे हांचे हांव आभार व्यक्त करतलो। कारण ज्या दिसा म्हाजेर अविश्वास वाडलो त्या दिसा पसून सर म्हाज्या संपर्कांत डेली आसा आनी एकूच उतर म्हाका ते म्हणटाले की तूं कांयच काळजी करूं नाका, कितें आसा तें आपूण पळयतलो। आनी तेच तेजें आयकून हांवें कितेंच करिनासतना हांव सुशेगाद सराच्या संपर्कांत रावलो। आनी आयज जर तुमी पळयता की हांव परत एकदां डेप्युटी सरपंच जालो, सरपंच जालो। त्याच बरोबर म्हाजी डेप्युटी सरपंच जी आसा तिका म्हाका दिसता तिजें एक समीकरण आहा। कारण डेप्युटी सरपंच आनी अनअपोज्ड, कारण ती निवडूनय अनअपोज येयली, फर्स्ट टायम जेन्ना ती डेप्युटी जाली तेन्नाय अनअपोज येयली आनी आयजूय ती अनअपोज येयल्ली आसा। म्हाका इतलेंच म्हणपाचें आहा की फाटल्या 3 वर्सांक जर आमी पळयलो की बेतकी खांडोळाचो विकास आमी कशा पद्दतीन केलो, आमदाराच्या सहकार्यान आमी 9वी जे वार्ड म्हाजे आसा ते 9वी वार्डांनी बऱ्या तरेचो समतोल विकास आमी सगळ्यांनी केल्लो आशिल्लो। हितून राजकारण आसल्या कारणान अश्यो काही गोश्टी घडटात, म्हणून म्हाका एक तुमकां सांगपाचें आसा की सत्याच्या मार्गार जो कोण चलतलो ताचो विजय हो निश्चितच आसा। खांडोळा पंचायतीन परत एकदा आमचे सरपंच निवडून येयल्ले आसा विशांत भाई, तशेंच हांव संजीवनी तळेकर उपसरपंचाक बिनविरोध म्हणून निवडून येयल्ले आसा। तशेंच विशांत भाई बिनविरोध निवडून येयल्ले आसा। 3 वर्साचे कारकिर्दीन आमी बरे भशेन काम करीत येयल्ले आसा। आमच्या आमदार गोविंद भाईच्या सहकार्यान आमची कामां फुडें वचत आशिल्ली, पूण मदींच खंड पडलो, अविश्वास ठराव वाडलो आनी परत थोडे दीस आमचें काम 20 दीस आमची बंद आशिल्लें। परत आयच्यान आनी 2 वर्सां उरली आमची, ती आमी बरे भशेन अशी उरलेली कामां आमी एकठांय येवन करतली। हांव आमच्या पंच वांगड्यांक ते आभार मानता, कित्याक की तेणी आमकां सगळ्यांक आमी एकठांय येवन तेंच्यांनी आमकां सपोर्ट केल्लो आसा। अशीच आमी सगळी कामां करून आमची गांवची उदरगत करतली। आमच्या आमदार आसतना आमकां कसलोच भंय ना। आनी ह्या 3 वर्साच्या विशांताच्या कारकिर्दींची कामां पळयल्या आनी आमचो आमदार गोविंद गावडे हेज्या कारकिर्दींची आतां आमचो 7-8 वर्साचो इतिहास पळयत जाल्यार आमच्या गोविंदान आमदारान इतली बरी कामां केल्या की तेणें प्रत्येक आपल्या पंचाक जी कामां आमी तेजे कडल्यान घेवन गेल्या ती तेणें केन्ना ना म्हणूं ना। खुबशे आमचे आतां आमचे व्हडले प्रोजेक्ट जाले, आमचे तामसोसून तुमी केरी वयतना गोवारेडांचो इतलो आमकां त्रास जातालो। आमकां 7 वर्सां आमची फाटली आमची सरपंच भावना बाबोल नायक, तशीच अमिना डेप्युटी सरपंच, आमचे फाटल्यो डेप्युटी सरपंच म्हणजे आतांच्यो पंच बाय संजीवनी, हेज्या अथक प्रयत्नांची ही स्ट्रीट लायट आमकां जाल्या व्हडलो उपकार गोविंद गावडेचे। तसोच सरपंच विशाल नायक, आमचे एरियन आमच्या वार्ड 1 नंबरान डेप्युटी सरपंच वार्ड आमचे संजीवनी बाय, हितून आमकां 55 लाख एक तळ्याक बांदाक एप्रूव केले हे करपाक। हें व्हडलें कामां, अशीं कामां कितलींशीं तेंच्यांनी मार्गाक लायलें। आमी सदींच म्हणटाले फाटले 5 वर्सांक पंचायतीन पयशे धरूं नाका, ती बरी बारीक कामां ती करा, म्हटल्यार फाटल्या 5 वर्सांक ती कामां पंचायतीन पयसो यूज केलो ना। गोविंद गावडे मार्फत जितली कामां जाली तितलो डेव्हलपमेंट जालो आनी मोठ्या प्रमाणात डेव्हलपमेंट गोविंद गावडे सरान केलें। सरपंचाचे इलेक्शन हे गावचे इलेक्शन असतात, गावचे सगळे पंच असतात, त्या पंचाच्या मेजॉरिटी कोणाच्या सायडीक जाता तो सरपंच जाता। पण आमचे जे कोणी अविश्वास हाडलेले ते भितरली एकटी फुटली म्हणून आमी आनी थंयसर हें करना, इलेक्शन हें करना, अनअपोज केलें। सद्या अनअपोज केला, पंच आमचो फुटलो।